मॅम तुमची एक बारीकशी संगीताची झलक आम्ही हांगा पळोवंक शकतले इफ आय मे आस्क. तशी आवडटी खूप असतात. म्हणजे आता मी आले निघाले, उधळीत ये रे गुलाल, किंवा मनमोहना तू राजसा स्वप्नातला, हे हमाल दे धमाल, किंवा साथी कोई भुला याद आया, आज हम तुम वो सनम मिलके ये वादा करें. साथी सिनेमातली म्हजी पदां खूप गाजली आणि त्याचे संगीत नदीम श्रवण हांचे आशिल्लें. आणि म्हाका बरेच अरुण पौडवाल, स्वर्गीय अरुण पौडवाल हाचे बरेच संगीत लाभलें. तर एक आता तियात्रान एक गीत म्हणटा, एक कांतार म्हणटा, तर ते थोडेशे ताजी झलक तुमकां आयकता आनी मागीर एक मराठीची झलक आयकता. कितें आमच्यान विसरूंक जाता, पूण वेचोना तुजो उगडास. कितली आमी शिंकल्यार पासून तुजो मोग आमच्या काळजांनी कास. आमी संवसार भोंवताना नियाळता तुजो मोग मोयपास. तुजेर आमचे दादोसपण, तुज्या उतराचेर आमकां विस्वास. कोंकणी म्हजी कोंकणी, कोंकणी मायभास. कोंकणी म्हजी कोंकणी, कोंकणी मायभास. हे गीत जें आसा तें म्हाका अशे खातीर आवडटा की तातूंत हांव एक विनंती करता लोकांक. विनंती म्हणजे अपील किंवा कितेंय म्हणात तुमी ताका, की सांगणें की आपली मायभास जी मातृभाशा आसा ती आपल्या आवय भशेन. जशी आपली आवय आपल्याक जन्म दिता तशें आपूण पयलो शब्द जो उलयता तो मातृभाशेंतलो उलयता. तिका आमी केन्नाच विसरूंक जायना, तिजो बळी आमी केन्नाच दिवंक जायना. इंग्लीश जरी इंटरनॅशनल लँग्वेज जावन आसा तरी सुद्दां आमी आमच्या मातृभाशेक, प्रत्येक जी राज्यां आसात तांची स्वताची एक भाशा आसा, ती सगळ्यांनी टिकोवन दवरूं जाय. तर इतलें हांव सांगूंक सोदतां लोकांक. तर म्हाका दिसता हे म्हज्या मनांतले हे शब्द आसात ते हांव तियात्राच्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन पावयता. हे त्याच कंपोजरान आनी त्याच रायटरान. हय, एलिकान हें बरयलां आनी हें ताणें कंपोजूय केलां. आय थिंक ताणें बरो एक ताका एक स्टेटमेंट, एक भाश्य केलां कोंकणी भाशेचेर. ही तुमची रिक्वेस्ट आशिल्ली तेंच्या खातीर? हय, ही म्हजी रिक्वेस्ट आशिल्ली. आनी मारियानोचे एक बरो विचार आशिल्लो. मारियानोन म्हाका विचारलें, हू इज द डिरेक्टर एंड प्रोड्युसर ऑफ देवाचें नांव जियेता हांव ह्या तियात्राचें. ताणें म्हाका विचारलें की तुका कितें मनान आसा. तर हांव विचार करूंक पडलें. तर तो म्हणलो हालीं म्हज्या मनांतलेंच तो उलयलो की हालीं कोंकणी भाशा कोण उलयना. हय, होच म्हज्या मनाचो विचार आसा. हें हांवें ताका सांगलें की हालीं कोंकणी भाशा जें नवें जनरेशन आसा, आतां तुज्या जनरेशना पर्यंत ठीक आसा, पण हाज्या नंतरचें जनरेशन जें आसा तें कोंकणी उलयता पूण ती शुद्ध कोंकणी उलयनात. तातूंत सगळो हें जाल्लें आसता, मिक्सचर सगळ्या हाजो, म्हणजे इंग्लिशीचो तातूंत बरीच इंग्लीश येता तातूंत. तर तशें न येता ताजे पर्यायी शब्द कितेंय उलयतना आपूण ताजो विचार आमच्या तकलेन आसूं जाय. आनी ते कित्याक जाता, ते इंग्लीश मिडियमांतल्यान सगळीं शिकतात. आपल्या घरान तरी ती मातृभाशेन उलोवंक जाय तांणी. मागीर घरांनी इंग्लीश उलोवप, शाळेंनी इंग्लीश उलोवप, मागीर हे नवी जी पिढी आसा ती कशी शिकतली आनी तांकां आमी कितें दितलीं. फुडल्या पिळेक आमी हें सांबाळूंक दिवं जाय. तातूंतय शब्द आसात, कोंकणी भास आमी उलोवया, फुडल्या पिळगेक ती सांबाळुया. म्हणजे हांव हो मेसेज लोकांक दिवंक सोदता. तर हे म्हजेय विचार आशिल्ले.